हांव आसा चावडी नेत्रावळी हे भागाक आनी तुमी पळयतात आसतले की कितलेशेच जे संस्था आसा ते ह्या सांग्या वाठारांक आपले जे समाज सेवा आसा या कितें डेव्हलपमेंट वर्क आसा ते करीत आसतात. आनी अशेंच कलरकॉन एशिया प्रायव्हेट लिमिटेड जी कंपनीन आयज आमी तुमी म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकतात जे स्टेप्स बांदून दिल्ले आसा लोकांक, ब्युटिफिकेशन वर्क केल्लें आसा. तशें वॉटर टँक जे हे पयलीं जे लोक हांगा हे झरीचे यूज करताले ते खंय तरी बंद जाल्यात, तेच झरीचे परत एकदां यूज उदक जें आसा तें करपा खातीर टँक बांदून तांकां ते वयर नळा पर्यंत पावोवपाचो उपक्रम केल्लो आसा. तशेंच तुमी फाटल्यान पळोवंक शकता लायट्योय बीन ते बसोवन दिल्ले आसा, ज्या कारणान खंय तरी हे जे लोक आसात ते हांगा रातचे येवन आपलो टायम स्पेंड करूंक शकतात. तशेंच जे एमडी आसात कलरकॉनाचे आनी तशेंच हांगची पंच आसा राखी नायक, तेणें बी सांगलेलें आसा की आतां तुमकां डेव्हलपमेंट वर्क करून दिल्लें आसा, पूण तेजो तुमी उपयोग सारको करपाक जाय, मेंटेनन्स सारकें करपाक जाय, तशेंच वायट गोश्टी साठी हे जागेचो उपयोग करपाक जायना अशें तेणी सांगलां. आनी हेजे फुड्याक बीन आमी जो हो प्रोजेक्ट आसा ताका पळयत रावतले. 70 लाख खर्च करून हो प्रोजेक्ट केल्लो आसा, सो ताका वेस्ट करनाका अशें तेणी सांगलेलें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर.